कशी आसात तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी बरी आसली, एकदम मस्त मजेत अशी. आमी बी बरी आसा एकदम मस्त अशी. आणि आमच्या हांगासर आयज परतून जसो पळय न्हू पळय हांगासर पावस स्टार्ट जाल्लो आसा. तुमकां दिसता काय खबर ना आतां बॅकग्रावंडान आवाज येता आसतलो, दिसना जाल्यार सुद्दां. सो भरपूर असो पावस आसा पळय तो स्टार्ट जाला. काल दिसभर काळोख केल्लो, कालच्या व्हिडिओन हांवें तुमकां सांगलें पळय, दिसभर काळोख करून आशिल्लो, पावस पडनाशिल्लो. बट आयज सकाळीं उठला तेन्नाच्यान पावस आसा पळय तो पडपाक स्टार्ट जाला. आतां केन्नासून पावस स्टार्ट जालो खबर ना म्हाका, राती मे बी पावस पडपाक चालू जालो आसतलो. मोठो असो पावस पडना, बारीकच असो पडटा. बट पावस आसा पळय तो पडपाक स्टार्ट जाल्लो आसा कंटिन्यू आतां परत. अशें दिसता मन्सून जो आसा पळय तो आयलो असो म्हणून. आतां एक्चुली मन्सून स्टार्ट जालो काय ना तो बी म्हाका खबर ना. 9 तारखेच्यान असो म्हणटालो, आयज 9 तारीख आयज. ओके, सो पळोवया आतां पावस कसो म्हळ्यार कसो हें करता तो. आतां गरमी तर जायना, किचनान गेले केंसा कडेन गेले जाल्यारूच गरमी येता, जाल्यार अशी गरमी अशी ना. बरें दिसता मातशें आतां पावस पडपाक लागलो की. ओके, तर आयज आसा सोमार, मंडे आयज. म्हाजी मॉर्निंग रुटिनाची कामां जालीं. झाडप पुसप, ब्रेकफास्ट आमचो बायेचो ब्रेकफास्ट तें सगळें जालें. बायेक ब्रेकफास्ट बी करून न्हिदयलें बीन हांवें. तें न्हिदलां आतां. एक आय थिंक अर्द वर सुमार जालें न्हिदलां आसतलें. आनी तितून म्हणल्यार म्हाजे कडेन जितली कितें कामां पॉसिबल जाता पळय ती सगळीं कामां हांवें करून काडलीं जितली पॉसिबल जाता ती. कपडे सुकोवपाचें काम आतां मेन आसता, सो कपडे सुकोवपाक घातले. आनीक किचनान थोडेशें कामां जीं आसा पळय ती केलीं. आनी आतां बारीक बारीक कामां जीं आसा पळय ती उरल्या. बायेचे कपडे जे हातीन धुवपाचे आसा पळय ते उरल्या. आतां हांव कितें करता जाणा, पावसा सिजनाक एवरी इयर हांव मशीन जें आसा पळय तें सकाळ फुडें केन्नाच लायना. रातचें जें आसा पळय सांजचें अशें मशीन लायता आनी सगळे कपडे हें करून धुवन रेडी करून दवरिता मशिनानच. आनीक सकाळ फुडें उठलें की ना कपडे सुकोवंक घालता. कित्याक सकाळ फुडें उठून मागीर तें लेट मशीन जालें की ना मागीर घालता बिलता मागीर लेट जाता. तें दीसभर मातशें वाऱ्याक बरें सुकता न्ही, ताका लागून रातचें काम भायर दवरिना कपडे. स्टँड जो आसा पळय ते भितर व्हरता हॉलान. सो मागीर ते वोले कपडे घातले की सगळं मॉइश्चर जाता आनी कसो वास येता न्ही, बंद दारां विंडो बी आसल्या म्हणटा. सो ताका लागून हांव सकाळ फुडें जें आसा पळय उठचे उठून कपडे बी जे सुकोवपाचें काम करता. सो कपडे घातले सुकपाक. बायेचे कपडे जे आसा पळय ती धुवपाची आसा. म्हटल्यार कितें धुवपाक म्हळ्यार आतां म्हाका टेंशन, घालूं खंय धुवन सुकपाक. आनी तेजे कपडे हातीन धुता न्ही आमी, सो ड्रायराक लावन मागीर घालपाचे. बट घालतले खंय, कित्याक की ऑलरेडी बायेचे हे पळय हांगासर कपडे दिसता पळय वयर हे सगळे हे ते कालचे पयलींचे कपडे जे तेजे धुल्या पळय न्हू ते कपडे आजून सुकूना. सो वत नासल्या कारणान न्ही कपडे जे आसा पळय ते सुकत ना. ते सुकोवपाचे हे कशें ते कशें परत धुवन घालपाचें कांयच कळना, जागोच पावना. सो ताका लागून हांवें धुवना. मागीर धुवया अशें म्हणून मातशें रावलें तेचे पयलीं म्हणून बाकीचीं कामां करया अशें म्हणून. बायेक न्हाणोवपाक बी जाय. आनी तुमकां खबरच आसा जशें की तुमकां हांवें कालच्या व्हिडिओन सांगलें पळय आयज म्हाका बारीकशें एक बायेचें कितें तरी फंक्शन करपाक जाय. फंक्शन अशें म्हणल्यार अशें कांय ना, डेकोरेशन मागीर डेकोरेशन करपाक जाय किंवा कितें रेडी करपाक जाय, कोण येवपाचो आसा स्पेशल कितें जेवणाक तशें कांय ना. जस्ट एक बारीकशें फंक्शन. आतां कितें तें तुमकां सांगता. फंक्शन म्हणल्यार कशें खबर आसा, आतां तुमकां तर सगळ्यांक खबरूच आसा हो जो मंथ आसा पळय तो अदीक मास म्हयनो म्हणल्यार आमी चडीक म्हयनो म्हणटा ताका. सो अदीक मासी म्हणटात. सो अदीक मासाचो म्हयनो, ह्या म्हयन्याक अशें म्हणटा न्ही चेडवां जी आसता पळय न्हू तेंची पुजा करप, तेंची होटी भरप अशें आसता. जे कोण मॅरीड बी आसा पळय तेंची होटी भरतात. मागीर जे कोण घरान चेडूं भुरगीं आसा जे लग्न जावना तेंची कन्या पुजन करता, जी ल्हान भुरगीं आसता तेंचें तशें करता. सो खूब जाणांक तुमकां खबर आसतलें, जे कोणाक खबर ना तांकां म्हाज्या व्हिडिओ थ्रू सांगता की अदीक मासाक न्ही अशें करून करतात. सो ह्या वर्साचो जो अदीक मास आसा पळय न्हू लकिली बायलो फर्स्ट अदीक मास. आनी हांव ही पुजा जी आसा पळय जी कन्या पुजन आसा पळय तें हांव मिस करपाक शकना. सो जेन्ना पळय अशें आयडिया येयल्ली पळय न्ही की ह्या वर्सा अदीक मास येयला मागीर चडीक म्हयनो येयला असो म्हणून जेन्ना आयडिया येयल्ली पळय न्हू सो तेन्नाच हांवें ठरयल्लें की आतां म्हाका बायेची पुजा करपाक जाय. आनी तें ल्हान आसा, ताका आजून वर्स न्हू, तुमकां खबर आसा तेजे लायफाचो फर्स्ट हो अदीक मास जो आसा पळय तो. आनीक मागीर हांवें डिसायड केलें, हेजे कडेन डिस्कस केलें आनी डिसायड केलें आतां अमाशेक लागलेलो. आतां ह्या संडेक अमास, आयज सोमार, सॅटर्डे संडे अमास. आनी आमी आयज करया फाल्यां करया हें जाय तें जाय अशें करून रावलीं. कितें खंय भायर सरलीं आनी कितें केलें अशें करून उरलीं आमी. हेजी कामां बी जालीं ह्या म्हयन्याक खूब आनी तशें करून उरलें. सो आतां म्हटलें एनी हांव करया अशें म्हणून.
कांय ना, जस्ट बारीकशें तुमकां दिसतलेंच मागीर फुडें. मोटें कांय ना, जें कितें करता मनांतल्यान करता, बारीक जावन डेकोरेशन म्हणात, कोणा 4 लोकां आपोवप बिपोवप तें तसलें कांय ना. बारीकशें करतलें बट मनांतल्यान करतलें जें कितें करतलें तें. आमी दोगूच जाणां, ओके, आनी कोण आसचो ना. सो मागीर तें कशें कितें तें सगळें तुमकां कळटलें. आनी तेजेच खातीर कालचे व्हिडिओन तुमी पळयलां हांवें बाये खातीर थोड्या ताका दिवपाक हें बीन आयदन बीन हाडलां. अशें म्हणटात की कपडो सूत जें आसता पळय न्हू तें, मागीर थोडेशे आयदन जे आसता पळय न्हू तें दिवप आसता. आनीक कितें अशें गोड ताका खावपाक दिवप आसता. जेवण बीन करता सवाशिणीक बी वाडलें जाल्यार, बट बायेक आतां जेवणाचें बीन इतलें हें ना न्ही, सो ताका लागून हांव ताका गोड अशी खीर जी आसा पळय ती केली हांवें ऑलरेडी केली. सो इतलेंच करतलें, मागीर तें तुमकां दाखयता कशें कितें तें फुडें. आनी मेन म्हटल्यार आयज म्हजो प्रॉब्लम जालो हेकाच लागून की हो आयज ना घरा कडेन. सो पयर म्हाका सॅटर्डेक हो म्हणपाक लागलो की ना आपूण ना मंडेक आपल्याक सकाळ फुडें काम आसा, अर्जंट काम येयलां. सो मागीर म्हटलें पोस्टपोन करुया अशें कितें चिंतलें, थर्सडे बी करुया अशें म्हणून, कित्याक ट्युजडे वेनसडे नॉनवेज बी खाता न्ही ताका लागून. मागीर अशें मायंडान चिंतलें थर्सडेक जर करपा मेळूना जाल्यार मागीर आनी ऑप्शन ना आमचे कडेन. ताका लागून म्हटलें चल आसूं कशें कितें पॉसिबल जाता पळय तें हांव करतां म्हाजे कडेन बायेक हँडल करून, आनी बारीकशें करया अशें म्हणून. एक्चुली आमच्या मायंडान बारीकशेंच करपाचें आशिल्लें न्ही, तेंच करया अशें म्हणून आमी डिसायड करून आतां बारीकशें जें आसा पळय न्ही करपाचें ट्राय केलां. सो ही पळयत हांगासर बायेक खीर केल्या. हितून न्ही आतां म्हाका फॉर्मुला मिल्क जो आसा पळय तो घालपाक जाय, तो हांव मागीर घालतलें. ओके, अजून येन्ना काय दिवचें ना न्ही ताका. सो अशें चिंतलें तांदळाची करया म्हणून. मागीर तें ग्रायंड बी करपाक खूब टायम लागतलो न्ही, म्हणून हांवें मखाना आनी रवो जो आसा पळय न्हू तें घालून तेजी खीर केल्या. खजूर एन ऑल मॅम खजूर, बनाना, मखाना, रवा तें सगळें घालून घी घालून रोस्ट करून केला. ओके, हितून फॉर्मुला मिल्क घालून हें मागीर पातळ करून घेतलें. ओके, आतां न्हिवता तितलें तें दाट जायत वचलें ताका लागून. आनी जेवणाचें व्हडलेंशें ना. जेवण हें आसा, राजमा केल्लो पळय न्हू पयर सॅटर्डेक तुमकां दाखयल्लो पळय तो आसा. आनी थोडीशीं तोरां आशिल्लीं तेजे हांवें सांसव केलां. लास्ट तोरां लास्ट म्हणून परत एकदां सांसव केलां. आनी हें हांगासर बायक न्ही खिचडी न्ही आयज रायस. ताका हांव डेली खिचडी करता न्ही, आयज हांव ताका प्लेन रायस जो आसा पळय न्हू तो करता. आयज म्हटलें समथींग डिफरंट मातशें ट्राय करया अशें म्हणून. ट्राय हेकाच लागून की हांव ताका आयज न्ही पनीर जें आसा पळय तो दितलें. ताका न्ही हांवें डेरी प्रॉडक्ट्स जे आसा पळय ते कांय इंट्रोड्यूस करूं नाशिल्लें आजून म्हटल्यार तरी. आनी दूद बीन ताका हांवें भायलें दूद जें आसा पळय तें आजून दिवना. फॉर्मुलाज हेजेरूच आसा तें फीड आनी फॉर्मुलाचेरूच. आनीक भायलें गायचें दूद अशें म्हशीचें म्हणटा तें दिवपाक जायना. गायचें दूद बी हांवें ताका आजून दिवना. आनी डेरी प्रॉडक्ट्स लायक पनीर बीन कांय दिवनाशिल्लें. तर अशें म्हटलें चल पनीर जो आसा पळय तो इंट्रोड्यूस करया, कित्याक ताका हांवें तांती जें आसा पळय तें 2दा दिलें. सो ताका तें डायजेस्ट जालें आनी सूट जालें तांती. सो ताका लागून म्हटलें आतां पनीर जो आसा पळय तें दिवन ट्राय करया अशें म्हणून. थोडीं जाणां अशें म्हणटात की 1 वर्स जावच्या पयलीं भायलें दूद किंवा डेरी प्रॉडक्ट्स जे आसा पळय ते भुरग्याक दिवूं जायना म्हणून. बट खूब जाणांनी अशें बी म्हाका सांगलें की कांय जायना पनीर जो आसा पळय तो घरा कडेन करून दी अशें म्हणून, होममेड पनीर जो आसा पळय न्हू तो. सो ताका लागून न्ही हांवें काल पनीर जो आसा पळय तो केलो. 1 लिटर दुदाचो पनीर केला. एक मिनट दाखयता तुमकां. पळयत हांगासर पनीर करून दवरलां. घरा कडेनच केलां हांवें. आतां बायेक दिता म्हणटा घरा कडेनच करपाचो न्ही, सो घरा कडेनच केलां. आनी आतां तेजी हांव भुर्जी जी आसा पळय ती करतलें. सो पळयत हांगासर 1 लिटर दुदाचो न्ही हो इतलोच आसा. हो न्ही इतलोच पळय पनीर जो आसा पळय तो जाला. काल केलो आनी हांवें फ्रिजान दवरला. पळयत हांगासर कपड्याची गांठ घातलेली न्ही ताका शेप कसो येयला पळय. सो ओके, म्हाका तो आतां भुर्जी करपाक जाय. सो नॉर्मली जशी आमी करता तशी न्ही बेबी फ्रेंडली रेसिपी जी आसा पळय ती हांवें एक ऑनलायन चॅकआवट केल्या. सो तेजी आतां हांव करतलें भुर्जी बायेक. सो आयज बायेक भुर्जी आनीक शीत जें आसा पळय तें दितलें. खिचडी करूं ना ताका हांवें आयज. सो हें तेजें आसतलें लंच. आमकां शीत करपाक जाय. आनी खीर म्हणटा तूं हांगासर तेजी जाली ऑलरेडी रेडी. आनी व्हडलेशें कांय ना, बाय आसा भितर न्हिदला. सो ताका लागून आवाज बी चड करना. आनी लायट जी आसा पळय न्हू ती पेटोवपाक पडटा, नाजाल्यार पळयात घरान कितलो काळोख पडटा तो. सो बायेचे गिफ्ट जे आसा पळय ते भितर आसा. दाखयता तुमकां मागीर कितें कितें हाडलां तें. आनी हें एक ऑनलायन कालच येयलां.
पार्सलचे आसा पळय ते मागीर दाखयता एट अ टायम सगळे. म्हाका शावर घेवपाक जाय. हो शावर घेवन फाटल्यान देवाची पुजा बी सगळें करून गेल्लो आसा. हांवें शावर घेवपाचो उरला आनी बायक शावर म्हणजे दोगांयलोच उरला. पांय उठ्ठगीर मागीर ताका न्हाणून बी अशें रेडी करून दवरिता हांव. मागीर हो येयलो की ना जेवपाचें बीन मागीर करतलें अशें चिंतलेलें पयलीं करतलें अशें म्हणून जेवचे पयलीं. बट आतां हयणें मॅसेज केलो की आपल्याक लेट जातलो अशें म्हणून. बायेचें टायम टू टायम जेवणाचें धुवणाचें पळोवपाक जाय न्ही. आमच्या हेका लागून ताका हें करूं शकना अशें म्हणून ताका पयलीं लायतलें बी हांव हेका लेट जालो जाल्यार. आनी मागीर जेवन बीन सुशेगाद अशें कन्या पुजन जें आसा पळय तें मागीर करतलें. ओके. सो म्हाजी फटाफट बाय न्हिदली आसतना जी कितें कामां जाता पळय कपडे धुवपाचें म्हणा रांदपाचें म्हणा तें सगळें करून घेता हांव भुरजी बीन. आनी मागीर मेळटा तुमकां. पळयता हो कसो कितें दिता तो. टायम जालो 12 जावपाक येयली न्ही ताका लागून. ओके. सो चलो मेळया थोड्या वेळान. प्रॅक्टीस चालू आसा हांगासर. सो हे पळयात बाय आमचें रेडी जालां. सो एक तेजे कडेन ट्रेडिशनल ड्रेस आशिल्लो तोच घातला ताका. आनी टायम 4:10 आसा. सुपर एक्सायटेड ते म्हणल्यार आमी खंय वयता अशी ताजे हिशपान. सो हें हांगासर हांवें सगळी तयारी जी आसा पळय ना ती करून दवरल्या. आनी गिफ्टान ताका दाखयता कितें कितें हाडलां तें. हें हांगासर सोप म्हळ्यार श्रिंगार म्हणल्यार तेगेलो आतां ते मेकअप काय करना न्ही म्हणून सोप हाडला. काजळ ही कांकणां तेजी ती ब्लॅक एंड व्हायट. ताट पेलो वाटी चमचो एक्चुली आसा तेजे कडेन रे बट स्टील आमी हाडलां. आनी हे हांगासर ताका एक ड्रेस घेतला डेनिमाचो. आनी हें सिल्वर ज्वेलरी तेजी. हातीक गळ्याक पांयाक सगळें ते सुटले मरे बाललेले ते. सो चला हां मागीर आमकां भायर सरपाक जाय हांगच्यान. सो ताका लागून मातशें बेगीन जें आसा पळय सगळें करून घेता. दाखयता तुमकां. हांव हे बायक घेवन बसतलें कित्याक ताका इंडिपेंडंटली बसपाक कळना म्हळ्यार बसता तें बट अशें करून सोफाचेर बी बसचें ना ताका लागून. हय. सो ताका लागून हांव घेवन बसता. हो पुजा करतलें. ओके. रेडी आर यू एक्सायटेड? येस. हात लाय ना ते ताट अशी माता तू गेल्या मागचीच सायडीन करताली पांयां लायलेली मातशी लायना एक्साइटमेंट लेवल किती आमकां काना घ्यायचे उडते मेरी आती धरता मातशी लायली सगळ्या तोंडा करतले सगळे एक एक दी शोभले का खाव ना हे जड एक्साइटेड असते हे शुगली ती गेले काय पडता आशीर्वाद दी रडा बरे सगळी मनासारखी जाऊ ओके हां जाऊ बसता तू बस काय नाकार पडले
ताका एक्सायटेड पाहिजे म्हणजे केक किती अशें दिसता. गॉड ब्लेस यू. बाय बेटा. ब्लेस येस. झालें आमचें. आनी तुमकां न्ही हें एक जें आसा पळय न्हू तें दाखोवन आशिल्लें गिफ्ट एज अ गिफ्ट हाडलां तें. सो हें बायेचें सेफ्टी बॅग जें आसा पळय न्हू तें बटरफ्लाय डिजायनान. सो हें मागीर तुमकां हांव न्ही नेक्स्ट विडियो जो आसा पळय न्हू तितून दाखयता कशें कितें आसा तें. कित्याक की आतां न्ही आमकां मातशें भायर सरपाक जाय. टायम जालो 4 जाले. एक्चुली म्हाका हांगच्यान बिफोर 3:30 म्हळ्यार 3:15 म्हणटा भायर सरपाक जाय आशिल्लें. बट 4 जालीं. सो आतां हें सगळें काडून बिडून दवरुपाक जाय न्ही तेका लागून. सो अशा रितीन बायेचें बारीक अशें कन्यापुजन जें आसा पळय तें आमी केलें. जशें आमकां जमता जशें पॉसिबल जाता पळय न्हू तशें करून सगळें केलां. ओके. मातशी गडबड जाली कित्याक की भायर सरपाचें आसा न्ही तेका लागून. मातशें लेट भायर सरपाचें आसलें जाल्यार कांय प्रॉब्लम नाशिल्लो. आनी मेन म्हणल्यार सकाळीं होवूय बी ना जालो आनी म्हाजी गडबड जाली सगळीच तेका लागून. रांदप करप हें सगळें तयारी हें तें अशें म्हणून. आनीक आसूं कशें जावं बरे भशेन जालें आनी मना सारकें जालें. आमी अशें कितें मोट्टें चिंतून नाशिल्लें. आमी जस्ट बायेची बारीकशे पांय धुवन पुजा म्हळ्यार अशें तेका आरत दाखोवन आनी तेका जें कितें मान तेजो दिवपाचो आसा बीन तो. सो कपड्याचे हितून मागीर तेका आमी कपडे दिले आनी अशें म्हणटा न्ही भांडी दिता म्हणून. सो तेका आमी ती ताट आनी तें दिलें. एक्चुली आसा तेजे कडेन बट घेतले आमी नवे कारवार वचून. आनी श्रिंगार आतां पळय श्रिंगार म्हटल्यार तें कितें तें मेकअप लिपस्टीक हें तें कांय यूज करना न्ही. आनी तेजे कडेन सगळें आसा. सो जे आमी डब्बल टिब्बल आसल्यार सुद्दां यूज जाता अश्योच गोश्टी ज्यो आसा पळय ती हांवें घेतले. लायक कांकणां हाडलीं तेका जी भुरग्यांची ब्लॅक एंड व्हायट आसता ती. काजळ साबण जे यूज जाता न्ही अशें करून. कोम बी तेजे खूब आसा तेका लागून हांवें घेवना. ओके. सो आतां आमी मातशें भायर सरता हांगच्यान. ओके. सो तेच्या पयलीं आयचो व्हिडियो हांगासरच एंड करता आनी मेळटा तुमकां सगळ्यांक अशेंच नवे नवे व्हिडियो घेवन फाल्यां. तो मेरेन म्हाजे व्हिडियो अशेंच पळयत रावात. व्हिडियो आवडले जाल्यार लायक शेअर कमेंट करपाक विसरनाका. नवे आसा चॅनल बी सबस्क्रायब करा. चलात मेळया तुमी. थँक्यू फॉर वॉचिंग. बाय बाय. बायन बी चेंज केलो ड्रेस आसा पळय न्हू तो. ओके. सो चलो मेळटा मागीर तुमकां. आनी खंय वता कितें वता कशें वता तें सगळें जें आसा पळय तें तुमकां नेक्स्ट व्हिडियोन पळोवपाक मेळटलें. ओके. फाल्यांच्या व्हिडियोन तें बी शूट करतलें हांव आतां.